कित्येक दिसांच्या प्रतीक्षे उपरांत अखेरेक रोरो फेरीज गंगोत्री आणि द्वारका पारंपरिक पूजा केल्या उपरांत रायबंदरा चोडणा रुटार लॉन्च केल्यो। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, एमपी सदानंद शेट तानावडे, नॉर्थ गोवा एमपी श्रीपाद नाईक, रिव्हर नॅव्हिगेशन मंत्री सुभाष फळदेसाय आणि आमदार प्रेमेंद्र शेट या वेळार उपस्थित आशिल्ले। ह्यो दोनूय रोरो फेरीज पब्लिक प्रायव्हेट पार्टनरशिपान लॉन्च केल्यात। यान फुडें पोन्न्या फेरी बोटी बदला सगळ्या रुटांचेर रोरो फेरीज हाडपाचो सरकाराचो विचार आसतलो खंय म्हूण मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगले। दरम्यान गंगोत्री आणि द्वारका ही नांवां भारताची संस्कृती दाखयता, जे सगळे जगभर मानली वता। जीपीसीसी प्रेसिडेंटाक जर ती नांवां भायलीं दिसता जाल्यार ताका भारतीय म्हणूंक फावना म्हूण एमपी श्रीपाद नाईक ह्या वेळार उलयले। इनलँड वॉटरवेजच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत रोरो फेरी चोडणा टू रायबंदर हांगा आमी सुरवात करता। इट इज टोटली ऑन द पीपीपी बेसीस। हांव आमच्या इनलँड वॉटरवेज डिपार्टमेंटचे मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी तेजी एंटायर टीम हांच्या खूब खूब अभिनंदन करता। सरकार इनोवेटीव प्रोजेक्ट फक्त रोड ब्रिजीस इतकेच न्ही तर आनीकूय लोकांक कशा पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज मेळटल्यो हाचो सातत्यान विचार करता। आनी रोरो फेरी हे तेजें एक उदाहरण आसा। गोंयांत जवळपास 8 पेक्षा चड रुटाचेर फेरी चलता। आमी इन फ्युचर अशा पद्दतीच्यो रोरो फेरीज ह्याय रुटाचेर चलोवपाचो आमचो विचार आसा। आमकां विजय बरीत ह्या कंपनीच्या मार्फत पीपीपी तत्वाचेर ही फेरी बोट आमी सुरवात केल्या। इट इज एन हाय स्पीड झिरो कार्बन इमर्शन आनी देशांतली पयली रोरो फेरी म्हणपाक काय हरकत ना। गोंयांत सुरवात केल्या। इट इज अ टुरिस्ट अट्रॅक्शनूय आसा, एसी आनी अशा पद्दतीचो प्रकल्प सुरू केल्या बद्दल म्हज्या इनलँड वॉटरवेज डिपार्टमेंटाच्या खूब खूब अभिनंदन करता। आनी इन फ्युचर उरलेल्या जाग्याचेर सुरू करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा। आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तसेच आमचे युनियन मिनिस्टर श्रीपादजी नाईक तसेच आमचे एमपी राज्यसभा श्री सदानंद तानावडे, आमचे प्रेमेंद्र शेट लोकल आमदार आणि आमचे खास सगळे सरपंच जिल्हा पंचायत सदस्य हांच्या उपस्थितीन भितर आयज रोरो फेरीचे उद्घाटन जाल्लें आसा। पयले फावटी एक बरी टेक्नॉलॉजी मॉडर्न टेक्नॉलॉजी घेवन आमी आयज रोरो फेरी सुरू केल्ली आसात। ह्या रोरो फेरीची वैशिश्ट्य म्हणजे एकाच बरोबर 4 कन्व्हेन्शनल फेरीचो लोड ते घेवपाक शकतात। एकाच बरोबर 16 फोर व्हिलर, 40 टू व्हिलर आणि 100च्या वयर पॅसेंजर घेवपाक शकतात। बरी कॅपॅसिटी आशिल्ली, एक सेफ आमकां ड्रायव्ह करपाक जाय, सुरक्षितता आसा। आणि हे सगळें सुरक्षीत जेन्ना पावपाक वता आमी पयले पळयताले की ज्यो फेरीज आमकां तेंकता म्हणटा तेन्ना खूब जाणांक भंय दिसतालो ती बुडटली आपटली एक्सिडेंट जातलो। पूण भाऊ आयज आमी पळयतात की ह्या फेरीचो आमी केन्नाच कसोच एक्सिडेंट जावपाक शकना, कारण ताका 365 डिग्री जे रोटेशन आसा ते मेळटा। 5 सेकंदां भितर जर लक्षान आयलें की फुडल्यान कितें तरी दुसरें वेसल येता जाल्यार ते डायवर्ट करून दुसरे वटच्यान वचपाक शकता। हाची स्पीड आसा ती पयलींच्या पेक्षा डबल आसा। हांगा जो पॅसेंजर कोणी येतलो गाडी घेवन येतलो म्हाका हांव पूर्णपणे खात्री दिवपाक शकता 12-13 मिनटाच्या वयर ताका पूर्ण आपली जर्नी करपाक ताच्या वयर टायम लागचो ना। जो पयलीं एखादे वेळ अर्दवर लागतालो, एक फेरी गेली दुसरी फेरी गेली ताका वचपाक मेळनाशिल्लें। एकाच बरोबर जर 16 वाहनां गेली जाल्यार सगळें बरे तरेन जातलें। आनी तिसरें वैशिश्ट्य म्हणल्यार आमी हांगा 2 व्हिलरां पयलीं आमी चार्जीस लावपाक पळयताले। माननीय मुख्यमंत्र्यांनी म्हणलें की ताच्या नंतर आमी रिव्ह्यू घेवया, लोकांचे अपेक्षा कितें आसा, लोकांक जर बरें दिसलें, कम्फर्ट मेळ्ळें, लोक जर सुरक्षीत महसूस करता जर जाय जाल्यार दुसरे फेरी घालता तेन्ना आमी परत एक फावटी पुनर्विचार करया। त्यामुळे आयज पॅसेंजराक आमी तिकेट लायनात, आमी 2 व्हिलराक तिकेट लायनात, फक्त 4 व्हिलराक 5 रुपया जर पास काडलो जर जाय जाल्यार 5 रुपयांची वाड आसतली। जे डेली कॉम्युटर आसात तांकां 5 रुपया सुबेज घेवचे पडटले। पूण आयज एक बरी टेक्नॉलॉजी आसा। ह्या फेरीचेर आमी सरकारान पयशे केले ना। ही फेरी बांदल्या ते विजय मरायन सूरज हे ताचे एंटरप्रेन्युअर आसा। गोंयान भितर ती बिल्ड केल्ली आसा। गोंयचे शिप बिल्डिंग इंजिनियर्स आसात तांचो डिझायन हो आसा। एक इनोवेटीव डिझायन, एक रिसर्च ताजेर केल्लो आसा आनी तातूंतल्यान ही उत्पत्ती जाल्ली आसा। अत्यंत सुंदर अशी गोंय मेक इन गोवा, आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय हो जो नारो दित आसतना अशा प्रकारचे जे मॅन्युफॅक्चरिंग जाता, बिल्ड जाता, आमकां खूब बरें प्राऊड फील जाता।
ओल्ड फेरीज आसात त्यो दुसऱ्या रुटाचेर आमी पळयतले की नवे नवे रूट येतले जेणे करून लोकांक जर बाकीचे कमर्शलायज कितें करपाक जाय आमकां खूब फावटी डिमांड येता कितें मटेरियल व्हरपा खातीर फेरी जाय पडटा ह्यो ज्यो फेरीज आयज हाचे रिकामे जाल्ले आसात त्यो फेरी आमी ज्या कडेन आयज फेरीची गरज आसा पॅसेंजरा खातीर तीय धाडून दिल्ले एखादे वेळ आमकां जर अशा प्रकारचे मॉनिटायज करपाक मेळटा आनी डिपार्टमेंटाक रेवेन्यू मेळटा जाल्यार आमी ताकाय वापरपाक शकतले आनी ह्या फेरीचो योग्य तरेन आमी उपयोग करतले. सर नांवांक लागून कॉन्ट्रोवर्शियल जाल्यार तेच्या खातीर कितें म्हाका एक सांगात नांवां लागून कॉन्ट्रोवर्सी कित्याक आसा हांव तुमकां अशीं कितलीं अशींच नांवां दाखयतां जी हाच्या रिवराक आनी तांकां संबंदच ना. आमी गंगोत्री म्हणटा एक पवित्र स्थान उगम स्थान गंगेचें म्हणजे उदकाचें उदक हें पवित्र आसा ह्या पवित्र उदकाकच जर आमकां जर कॉन्ट्रोवर्सी करपाक लागले जर जाय ताचे सारकें दुर्दैव ना. द्वारका हें आमच्या मायथॉलॉजीन भितर ही पवित्र नांव आसा. गंगोत्री म्हणजे हिमालयांतल्यान जें उगम स्थान आसा ताकाच जर तुमी आक्षेप घेवपाक लागले जाल्यार आनी कितें म्हणटले. आमी जायतीं नांवां आनी वेगळीं वेगळीं तुमी नांवां फेरीचेर पळयात दाखयता कोणी केन्ना आक्षेप घातले आसा. आमचें सरकार आसा तें कितले तेंप आसा ती नांवां काडल्या बदलल्या अशें कितें जाल्लें आसा पूण नांवाचेर वगीच विचार करचो ना. आनी ही नांवां दिवपा खातीर एकादें कितें जालें जर जायत जाल्यार ही प्रॉपर्टी आमची न्ही. दीस प्रॉपर्टी इज बीन ओन्ड बाय विजय मरायन. वी आर जस्ट हायरींग. आतां म्हज्या टॅक्सीचेर जर हांवें नांव त्या टॅक्सीवाल्यान नांव घालें पॅसेंजर असो तो विचारतलो की तें नांव तुवें कित्याक घालें म्हणून. सो दीस इज अनफेर. आनी आमची पसून आसा जर जायत हांव प्रावडली सांगता नांवां दवरपाचो हांवें सांगलां म्हजो रिक्वेस्ट आशिल्लो गंगोत्री आनी द्वारका ही म्हजी हांवें नांवां दिल्लीं. सर काँग्रेसान हे प्रश्न उपस्थित केला जाल्यार काँग्रेसीन विरोधी पक्ष आसतले बरें कितें जाता तेन्ना लोकांक जर लोक आकर्शीत जातात आनी लोकांक दिसता की बरें काम सरकारान केलां जाल्यार ते खंयच्याय विरोधी पक्षाचें कामूच आसता की ते कशें सकयल दाखोवप आनी कांय तातूंत भितर फॉल्ट मेळना जाल्यार नांवान भितर कितें तें नांव ताचेर करपाचें. सर हांगा ट्रेनिंग घेतले हांचे लोकांनी की आमचे गोंयचेच हे करतले फेरी चलयतले ना. आमी पळयतले की गोंयचे जर कोणी कॅप्टन जावपाक वता कारण हाका एक हाय स्किल्ड कारण आमी जेन्ना ह्या हाचेर लोकांच्या सुरक्षेचो विशय आसा आनी ताचेर आमकां मिनिमम 100 आवर्स ज्याने ट्रेन केल्ले आसा जे कॅप्टन पयलीं दुसऱ्या फेरीचेर आसात कन्वेन्शनल फेरीचेर ते 100 वरां तरी ताका हें जाय त्या शिवाय तांकां लायसनूच मेळना हाचेर येवपा खातीर. सो जेन्ना हे अशें आमकां तयार जातले वी वील ट्राय आनी ह्यो कन्स्ट्रक्ट केला ते पसून गोंयान केल्ले आसा मेक इन गोवा जाल्ले आसा आनीक हे कन्स्ट्रक्ट करपाक 90% जे स्टाफ आसात ते आमच्या गोंयच्या शीप बिल्डिंगांतल्यान तयार जाल्ले इंजिनियर आसात. थँक्यू सर.